Sorvespora mukareya, takatin vasuya, todir koro, amche taro, takavakanuya. Sorvespora mukareya, takatin vasuya, todir koro, amche taron, takavakanuya. Aki pritum soglot sosa, tacha aradasa. Utsut porvot, kol dorje, tanets korun harlya. Sorvespora mukareya, takatin vasuya, totir koro, amche taron, takavakanuya. Sorvespora mukareya, takatin vasuya, totir koro, amche taron, takavakanuya. बापाचे, पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू. प्रितीच्या भाव भयणीन, आयज पवित्र सभा भागयोन जुसे वावराडी म्हूण परब समरुमता जाल्यार आमचे शिरोडेचे फिरगोजेचो आस्कारी जाल्ल्यान आमी ताची परब मनयता. भागयोन जुजेक देवान आपल्या पुताचो सांबाळ करूंक विचून काडलो आनी तो जेजूच्या काळजाचो इश्ट जालो. ताचे लागीं दान दौलत नासली, तो वयपणाचो वावर मोगान, प्रमाणीकपणान आनी कुशालकायेन करून जेजूचो आनी आंकवार मारयेचो ताणें सांबाळ केलो. आमकां सगळ्यांक आमच्या कुटुंबान शांती, कुशालकाय जाय. आमच्या आस्काराची देख घेवया. ताचे भाशेन सादीं, खालतीं, प्रमाणीक आमी जावया. वावर आमचें उदारपसण कोत्ता. तो कसलोय जावं, आमी मोगान आनी प्रमाणीकपणान करुया आनी आमच्या आस्काऱ्या भाशेन जेजूच्या काळजाचे इश्ट आमी जावया. ही दिनवासनेची भेट मोची आनी तुमची देवाक मानता तसली जावं. जायते फावटी आमचें जिवीत भाग्योन झुजेचीं पावलां आपणायता तसलें आमी करूंक वावरूंक ना देखून असल्या आनी हेर साबार चुकीचे वेळार याद करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमचे चुकीचे बोगसणे मागुया. हांव पातकी सरपोतवेदार देवा आनी तुमकां भाव भणिंदो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मोरे सगळ्यान देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भणिंदो म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
आनी शांती ताच्या इष्टात संसारी सोर्वेस पोरा देवा सोडीच्या राया सोड पोत वेदार देवा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवास दिता तुझ्या तोर वैभवा पासोत आमी तुका वाखाणटा महिमा देवा उंच सोगी आनी शांती ताच्या इष्टात संसारी Jesu Christa Babaच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेणी तू संसाराचे पाप काढा आमची sorgi ani shanti tacia istat sosari tu povin, ek los tu ishvor, ek los tu por mishvor, amen, amen. Ek los tu povin, ek los tu ishvor, ek los tu por mishvor, amen, amen. प्रार्थना हे परबे दिसा आमच्या फिरगोजेंतल्या दर एकल्याक आमी देवाक भेटोवया. हे पिडेच्या अवघडायेंतली आमकां सगल्यांक निवारूंक मागुया. अदीक करून उगडास करुया जे आमचे फिरगोजेंत आनी दुसरीं जी नासलेलीं आसात तांचे पासत जेवणा कणांक पासून जीं कोण अडचणींक सांपडल्यान जीं कोण आमचीं भाव भयणां पोरदेसान वावर कोत्तात अवघडायेक सांपडलेलीं आसात तारवार आसात तांकां सोमेस्तांक राखूंक सांबाळूंक पापसाहेब पियोस 12 अशें म्हणटा. संवसाराच्या वावराड्यां लागीं उलोवन तो म्हणटा when we have Saint Joseph the worker with us, we have a shepherd, we have a defender, we have a father. जेन्ना जुजे वावराडी आमच्या बरोबर आसा तेन्ना आमच्या बरोबर एक गोवळी आसा, एक राखणदार आसा, एक बापूय आसा. ह्या भाग्यवंताच्या आश्रयाखाल रावंक आमकां सोमेस्तांक मागुया. सर्वेस्परा सर्व वस्तूंच्या रचणारा आनी दोनिया मनशान काम करचें म्हूण तुवें निर्मिलाय. आपल्या हाताच्या वावरान पवित्र कुटुंब पोसलेल्या भाग्यवन झुजेची आमचे खातीर विनवणी दोयीन मानून घे.
आमकां ह्या संवसारांत तूं फॉर्मायताय तें काम करूंक सोकोत दी आनी तूं भासायताय तें इनाम जोडूंक पावय. ही आमी मागतां आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. देवान म्हणलें, आमच्या रुपण्याचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी समुद्रांतल्या मासल्यांचेर, अंतरोळावेल्या सुकण्याचेर, पोसपाचे मोनजातीचेर, सगल्या राजवट जनावरांचेर आनी पृथ्वेर सोरपोट भोंवतल्या जिवाण्याचेर तो दोनीपण चलूं. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी बायल तांकां रचली. आशिर्वादून देवान तांकां म्हणलें, चोडात आनी वाडात, प्रितूम बोरात आनी ती तुमच्या हाताखाला दवरात. समुद्रांतल्या मासल्यांचेर, अंतरोळावेल्या सुकण्याचेर आनी पृथ्वीमेर जियेतल्या मोनजातीचेर तुमचें दोनीपण चलोयात. देवान म्हणलें, पळयात, आख्खे पृथ्वे वयलीं बी आसतीं, सोर्व झाडां आनी बी आसलोले फळां दी, सोर्व रूख तुमच्या जेवणा पोसणाक हांव तुमकां दितां. आनी सगल्या रानवट जनावरांक, अंतरोळावेल्या सुकण्याक आनी जमनीवेल्या सोरपोटून भोंवतल्या जिवाण्याक हांव सगली वनस्पती खावंक दितां. आनी तशें जालें. आपणें केल्लें तें सगळें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगलें बरें आसलें. सांज आनी सकाळ जाली हो 6वो दीस. हे पोरी अंतरोळ आनी पृथ्वी आनी तांचेर बांदलेल्यो सगल्यो वस्तू रचून तयार जाल्यो. आपूण करतालो तें काम देवान 7व्या दिसा सोंपयलें. सगलें काम सोंपयले उपरांत 7व्या दिसा देवान विसव घेतलो. देवाचें उतर हें. Surya
बागयोन पावलून कॉलोस्कारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणानो, हे सगळ्या वस्तू परस तुमचे मोदें मोग आसूं, कित्याक तो सोपुर्णायेची गांठ. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी रात चलोवंक. ही शांती तुमकां मेळूंक आनी तुमी एकूच कूड घडून तुमकां आपयल्यांत. सदांच दिनवाशी जायात. तुमी कितें म्हणटात आनी कोत्तात तितलेंय सोम्या जेजूच्या नांवान करात आनी तांचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात. तुमी कोत्ता तितलेंय सगळ्या काळजान करात. तें मनशांक न्हय पूण सोम्याक केल्ल्या परी. आपले पोरचेक दवरलेलें तें दायज तुमची मजुरी कशी सोमी तुमकां दितलो म्हूण उगडास दवरात. खरेंच म्हणल्यार तुमची चाकरी करता ती क्रिस्ता दोनयाची. देवाचें उतर हें. Gesù tuo amor portato, tuncia upresa, parlo di te. Gesù tu ci dnia, partato, tu zonisti sau, pautolo, sui sorves porak, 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 sui सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसू. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या काशा देस गांवांत वचून ताच्या देवस्थानांत अशी शिकवण दितालो की लोक अजाप जावन म्हणटालो, ही जाणवाय आनी विजमितां करची पदवी हाका खंयची? ओ थोयाचो पूत न्हय? मारिया म्हणटा ती ताची आवय न्हय? आनी जाकोब, जुजे, सिमाव आनी जुदास ताचे भाव न्हय? आनी ताच्यो भयण्यो सगल्यो आमचे मदें रावतात न्हय? तर ताका हें सगलें खंयचें आयलें? आनी ताचे विशीं तांचें मन घुस्पतालें. पूण जेजून तांकां म्हणलें, एका प्रवाद्याक फकत आपल्या काशा देसांत आनी आपल्या घरांत मान मेळ्ळो ना. आनी तांच्या ओसवासाक लागून जेजून थंय चडशीं विजमितां केलीं नात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. प्रचयस्ताना जेजू जिवन जाला येताच्या कुशालकायेच्या दिसांनी आमी मुरगोडटा. ह्या दिसांनी पवित्र पुस्तकांतलीं वाचपां मिसांत आमकां अशें सांगतात की जेजूच्या वो
क्रिस्तांव पयले क्रिस्तांव जे आसले तांच्या जिवितांत खूब अवघडाय येयल्यो, तांकां खूब दुमाडो सोंसचो आनी हाका लागून ते जोडीमोडी शिंपडले. म्हणजे तांच्या अवघडायक लागून ते जोडीमोडी शिंपडोन जेजूची बरी खबर ते परगटीत केले. एक अवघडाय, एक आशिर्वाद पयले पवित्र सभेक. अशेंच कितें प्रच्य आसतना आज आमी अनुभवता. ह्या दिसांनी सगळीं आख्खो संवसारभर अवघडायक सांपडलेले आसात. कोविड-19 हाका लागून खूब अवघडाय. आनी हे पिडे निमित्तान आमकां सगल्यांक एक उतर जायते फावटी आयकल्लें, क्वॉरंटायन म्हणून. हें उतर होम क्वॉरंटायन म्हूण आसा, हॉटेल क्वॉरंटायन म्हूण आसा. हे पिडेक मेकळीं रावूंक हो आमकां एक उपाय. तरी पूण ती एक अवघडायच. पूण हें उतर अवघडाय आसुनूय कशे भाशेन आमकां एक सुडती कशी जाता तें आमी पळोवया. क्वॉरंटायन हें एक उतर 10 लेत्रांचें. QUARANTINE. एक उतर आमकां सुडती दिवपा सारकेलें. ताचेर इल्लोसो बोर घालुया. क्यू म्हणजे क्वायट इन द सोल. यू म्हणजे युनायट विथ द लॉर्ड, युनायट विथ गॉड. ए म्हणजे एक्ट इन गॉड्स लव. आर म्हणजे रीड द बायबल. ए एक्टिवेट युअर फेथ. N nourish your soul. T talk with God. I intercede for others. N nestle in the presence of God. And E await God in your worship. एक उतर आमकां सुडती दिवपा सारकेल्लें. तें कशे भाशेन भाग्योन झुजेक आमी लागू करूंक येता हाचेर आमी इल्लोसो बोर घालुया. क्यू क्वायट इन द सोल. ह्या आधुनीक काळार प्रिच्य आसतना आमचो आत्मो कितल्या वस्तूंनी गूल जाल्लो असो आमी पळयता. आमी संवसारी वस्तूंनी कितले रेवडलेले आसात. आनी येद्या वेळार पवित्र पुस्तक आमकां एक आदार जाता. त्या ग्रेस्त पिशाची खबर तुमी आयकल्या. तो आपलो पीक पाडो पळोवन म्हणटा, हांव म्हजे कोडे मोडटलो आनी ते व्हरून व्हडले बांदतलो. आनी उपरांत म्हजो पीक पाडो तातूंत भरून हांव म्हज्या ओतम्याक म्हणटलो, ओतम्या म्हज्या खा पिये मोज मार, तुज्या आदीं कितलो माल तुजे स्वाधीन आसा. आनी देव ताका तेच रातीक म्हणटलो, आरे पिशा, तुवें सगळें पुजावन दवरलां तें कोणाक? आज तुजो आत्मो मागचो आसा. क्वायट इन द सोल. भाग्यून झुजे दुबाव विणे प्रिच्य आसतना संवसारी वस्तूंचो गुलाम न्हय आसलो. ताचो आत्मो शांतीतायेचो आसलो. दुसरे सुवातेर यू युनायट विथ गॉड. भाग्यून झुजे दुबाव विणे मागण्यांचो मनीस आसलेलो. देवान आमकां दर एकल्याक आपल्या सारक्याचेर उचल्यात. आनी हें देवाचें सारकें
आमच्यांतल्यान दर एकल्यांतल्यान दिसून येवंक फावो. भाग्योन जुजे हाचो साक्षी. Act in the love of God. भाग्योन जुवांक आपले चिटीन काय बरे भाशेन म्हणटा, जो कोण मोग करता तो देवाक पळयता. आनी हे देवीकपण आमी दर एकल्यान जिवोवचें आसा. भाग्योन जुजेच्या जिवितांत जाल्यार दुबावूच ना. हे देवीक मोग ताचे सोबेन दिसून येतालो. रीड द बायबल. प्रत्य आसतना आमकां ह्या दिसांनी जाय तो वेळ मेळटलो आमी पवित्र पुस्तक वाचूंक. ताचो आमी फायदो काडची गरज. भाग्योन जुजे आपल्या जिवितांत सदांच देवाची खुशी करूंक वावुरलो. हेंच जावन नासलें ताका ताच्या जिवितांत एक सुरती. एक्टिवेट युअर फेथ. ह्या दिसा निराशीपण पयसावन आमी ओदीक भावार्थ ओक्कोण करूंक जिवोवची गरज. भाग्योन जुजे हे विशीं आपल्या जिवितांत आमकां आमचो भावार्थ ओक्कोणपणी जियोवंक एक संदी जावन आसा. नरीश युअर सोल. आमकां जायत्यो संदी मेळटल्यो आमचोच भावार्थ आमी ताका ओदीक घोटाय दिवंक. घोडेक आमच्या जिवितांत आमकां अवघडायो फावो जातल्यो आनी ह्या दिसांनी ओदीक करून तरी पूण दर एक संदेचो आमी बरे भाशेन फायदो काडूंक आमच्याच ओत्मीक जिणेचें काण कशें आमी ह्यो संद्यो निर्माण करची गरज. टॉक विथ गॉड. प्रत्य आसतना पवित्र पुस्तक आमकां भाग्योन जुजे विशीं तो देवा लागीं उलयलो हाची साक्षी आमकां फावो करता. आमकां देवा लागीं उलोवप म्हळ्यार देव आमकां पोरशी येवन आमच्या हांदार हात मारून आमकां आमच्या लागीं उलोवचो ना. पूण ज्या ज्या स्वातांनी आमी आसा ते स्वाते देवाचो उगडास करून एके भाशेन एक उलोवप कशें ताचे लागीं करून हें आमी आमच्या जिवितांत जिवोवंक येता. इंटरसीड फॉर अदर्स. भाग्योन तोमाजाकीन प्रत्य आसतना अशें म्हणटा, वेगवेगळ्या गरजांक उलो करूंक आमकां वेगवेगळे भाग्योंत आसात. पूण भाग्योन जुजे आमकां असलो भाग्योंत की कसलीय अडचण घेवन आमी ताचेशी वचूंक येता. आनी इंटरसीड फॉर अदर्स म्हणटा तेन्ना आमकां ही बरी प्रत्य आसतना आमी दुसऱ्या पासत मागूंक. नेसल इन द प्रेजन्स ऑफ गॉड. नेसल म्हणजे म्हाका जंय आवडटा थंय हांव पांग धरून रावतां. आनी आमच्या जिवितांत प्रत्य आसतना हे आमी देवा सोबे ओदीक आनी ओदीक जिवोवचें आनी वेव्हारांत घालचें गरज. यू हॅव टू लर्न टू नेसल इन द प्रेजन्स ऑफ गॉड. आनी भाग्योन जुजेचें व्हडतेपणूच तें. देवाक तो ओदीक आवडलो वो देव ताका ओदीक आवडलो आनी तो देवाच्या सोर भोंवती देवाची खोशी करूंक वावुरलो. आनी सोर शेवटी प्रत्य आसतना ही एलिवेट गॉड इन युअर वर्शीप. भाग्योन जुजेन आपल्या भक्तीपणान देवाक वाखाणलो, सदांच वाखाणलो. आज म्हाका आनी तूं होच भाग्योंत एक देख जावन आसा. आमी आमच्या भक्तीन देवाची मोहीम गावंक प्रत्य आसतना आज जेन्ना आमी भाग्योन जुजेची परब आमचे फिरगोजेंत आनी आख्खो संवसारभर वावरड्यांचो आस्कारी अशें म्हूण परगट्टा तेन्ना ह्या भाग्योंताचें व्हडतेपण आमकां दर एकल्याक सूट ती दिवपा सारकेलें जावंक हे मिसा भेटेन आमच्या ह्या अवघडायांनी तोच भाग्योंत आमकां धीर आदार जावंक हे मिसा भेटेन मागुया. ह्या वेळार
आमच्या मोगाळ देवाचेर आमचो भावार्थ कोलावन आमच्या भावार्थाची स्वता व्हडल्यान उचारुया. सोत मानता देवा, सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्यार उसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकलेच पुता आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर सांबाळलो, आंकवार मोरेतायन जल्मलो, पोंस प्लता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तान जिवी आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमच्यो कांय गरजो आमच्या मोगाळ बापा फुडें आमी घालुया. आमचो पाप साहेब, बिस्प साहेब सगळे याद आनीक मोटवाशांची नदर जेजूच्या पवित्र काळजाचेर आसूंक आनीक तांच्या बऱ्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद पडूंक आमी देवा लागीं मागुया. Dojal Papa, tudzia purgaci magnifica, amci kaputko. दर एका मनशाचो आनीक देवाचे रोचणेचो सांबाळ करूंक आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांक व्हड जबाबदारी आसा. देव तांकां पळयता हें तांच्या मनान सदांच आसून जबाबदारेन आनीक मोगान आपलो वावर करूंक देवा लागीं मागुया. Dojal Papa, tudzia purgaci magnifica, amci kaputko. कोविड-19 पिडेंत कोश्टवतल्यांक पिकोवणी मरून गेल्ल्यांक स्वर्गीचें सूख तांच्या गोरच्यांक देवाचें बळ आमी देवा लागीं मागुया. Dojal Papa, tudzia purgaci magnifica, amci kaputko. आपलो जीव संकश्टांत घालून हॉस्पिटलांत घरांनी तशेंच बुकेन ताणेन आसलोल्यांची सेवा करतल्यांक देवान आशिर्वादान भरूंक वाटेर ओडचोन उरलोल्या तारोट्यांक राखूंक सांबाळूंक आनीक बरे भाशेन घरा पावूंक आमी देवा लागीं मागुया. Dojal Papa, tudzia purgaci magnifica, amci kaputko. बोदयाळ बापा, आमच्यो गरजो तुका ताव्यो फावो त्या मापान त्यो आमकां म्हूण आमी मागता तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Kołakonią pary kolkią uniancat dziwa posą. मोच्या बाबा भयणी वांगडा जेजू भितरची वीर म्हजी विसार पेटूंक जाता मनशाक. Dziwa uno posom kore, munsham sodu, żywit sodu, Oshin Papa, Jezusowy, dał duka, żywit może, munsham sodu, żywit
सोडून खोशेन बाप्पा जेसू सोवे भोगतां तुका जिवीत म्हजें म्हज्या भाऊ भणींदो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा तूं अप्रुमीत काकुतीची जोर बागेवन झुजेची परब समोरबून आमच्या कोस्टां वावरांचो फोड ओ गोवा उंडो आनी दाकां सोरो आमी तुका भेटयता. जेजूच्या ह्या बलिदाना बरोबर सगलें आमच्या वावराचें जिवीत आमच्या भावा भयणी पासत वंपलोलें मोगाचें समर्पण जावन दी म्हूण विनोर काळजान आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचें सोवें आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागेवन झुजेच्या परबे दिसा आमी तुजी स्तुती करता, तुका वाखणटा, तुजी किर्ती परगट्टा. ह्या नितीवन मनशाक तुवें आंकवार देवा मायेचो पोती केलोय आनी ह्या विस्वाशी आनी शाणे चाकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताक बापाय परी सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलोय. जेजू उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी तर मोहिमा वाखणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका जोय जो सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जो उत्सर्गी तुका जोय जो. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सोकल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेची आदी
ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेत आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका 9व्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. 9व्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. ही म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोठ पोरगोटूया. Gesù melo, Gesù żywą zala. Gesù बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमिस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. आमच्या संपून गेल्ल्या पासत मागुया. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमिस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमिस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती, तिचे पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदुता, बागेवन जुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं जेजू सांगता त्याच जेजू पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. पयले क्रिस्तांव आपल्या अवघडांतल्यान पवित्र सोबेक एक आशिर्वाद त्या जेजूची खबर परगटीत गेले. जे जे स्वार्थांनी ते शिंपडत गेले थंयसर आज आमच्या मदें ही व्हडली अवघडाय हे पिडेची कोविड-19ची आनी क्वॉरंटायन हे उतर आमकां जाय ती सूट ती फावो करता तसलें
घेवन झुजे ताच्याय जिवितान हें व्हडतेपण आमकां दिसून येता. ताचींच पावलां आमी दर्यांतल्यान आपणावंक शिकूंक जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमकां मागुया. आमच्या बाबा स्वर्गाच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज जावं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जाता. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण पवित्र सोबेच्या भावार्थाची इश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोवी आसूं. प्रितीन एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान देखून आमी सुभागी. सुमयाच्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका बलकी मेळटली. अशी हांवें उलयतना भावताना जेजू भाशेन अशें मनान हीच म्हजी प्रार्थना. जेजू भाशेन जावचें हांवें दिसा दिसा किना किना कांतिवो पुर्ताची म्हज्या मनाची ताताना. जेजू भाशेन अशें हांवें उलयतना भावताना जेजू भाशेन अशें मनान हीच म्हजी प्रार्थना.
Pratunha सर्वेस्परा सर्व मनशांच्या पोसणारा हे स्वादीक सर्गींच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ताचे घोटायेन भाग्यून झुजेच्या पावलांनी चलून आमी आनी आमच्या बरोबर सोमेस्त वावराडी हाता कामाचें म्हत्व ओळखून आमच्या भावा भयणींचे सेवे खातीर वावरूं. अशें आमचो वावर फळादीक केले उपरांत भाग्यून झुजे बरोबर तुज्या वेंगेन सासणीक सुखाची शांती आमी जोडूंक पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं प्रचेस्तान तुमकां सगल्यांक फादर जॉन आनी आमच्या नांवान आनी आमच्या फिरगो सभेच्या वांगड्यांच्या नांवान तुमकां सगल्यांक भाग्यून झुजेची कुशाल बरीत परब हांव उडयता. भाग्यून झुजेन आमकां सोमेस्तांक राखूं आनी सांबाळूं. हॅपी फेस्त. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा सोमेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात भाग्यून झुजेचें व्हडतेपण तुमच्या जिवितांत जियोंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Jesus.